देव बरें करून तुमकां प्रेस मिडियाक आयज हांव ओल्ड गोवा येयलां. म्हज्या बराबरी हा शंकर पोलची, बाबा अमित पालेकर आनी आमचो शमील वळवयकार. आयज आमी हिंगा येयल्या कित्याक 18 तारखेर ह्यो कोण गौतम कट्टर म्हणून खुंयचो पळय तो येको तेणें आमच्या गोंयच्या साहेबाच्या फुड्यान आहा आमी गोंयच्या साहेबाच्या तेचेर नाका आसलेल्यो बुरश्यो भाशेन तेणें केन्नाच म्हज्या लायफान हांवें आयकोंक नासली तेतल्यो आयज हांव फ्लास्काचेर हें केल्या आनी वयल्यान तेणें टेररिस्ट म्हणून हें केलां, ब्रँडेड हें केल्ल्या. तर हांव ह्यो सांगूंक सोदतां, जो आमचो गोंयचो साहेब, आमी धर्म गोंयकार नीज गोंयकार हो गोंयकार आमी केन्नाच ताका हें करूंक ना. सगळे क्रिस्तांव हिंदू मुसलमान आमी सगळे ह्यो तेच्या भेट दिता. आनी तशेंच 3 तारखेर डेजेंबराच्या व्हडा संख्येन आमचो जे मिनिस्टर आहात, जे प्रशासन आहा तितले आयज थिंगा येतात. आनी अहल्यो बुरश्यो हें करून एका ताकूत कोणें दिली, एका हो कांय गोंयचो न्हू, हो गोंया भायलो कोण, ताका ही शिकवण कोणें दिली हें ऑर्गनायझरांनी ताका कित्याक बरो. तशेंच थिंगा मिनिस्टर आसले, MLA आसले त्या एरियेचे, तेणी कित्याक हें म्हणून ते एका टायमाचेर ते येवन हिंगा बसतात, साहेबाच्या पांया कडेन रावतात, ते कडेनूय मागणी हें करतात. ते ह्यो आमी सांत म्हणून आमकां ह्यो भावना आमची दुखवल्ल्या कडेन हा. एका टायमाचेर म्हजेरूय केस जाल्ली, शंकर पोलची राखणदाराचो ह्यो फोटो हें आसलेलो आनी हांवें तो अपलोड केलो, म्हाका हें केली. आयज येतले आनी आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर ह्यो स्टेटमेंट हें करता पयलो की येतले आपूण करूंक दिवचो ना म्हणून. आनी एका सायडीन सांगता तो आपूण स्पिरिच्युअल ट्युरिजम करता म्हणून. हें पळय दुसऱ्या धर्माचेर येवन हें स्पिरिच्युअल ट्युरिजम करपाचें दुसऱ्या धर्माचेर हें नसलें करून ह्या मनशांक हें मनोहर पर्रीकारान लिहून करूंक नासलें पळय तें आयज हो चीफ मिनिस्टराच्या आतां गोंयचो चीफ मिनिस्टर तेच्या हाती हाला पळय येतलें हें जाता. तर आमची गोंयची एक कम्युनल हार्मनी इतले आख्या इंडियेक आख्या संवसाराक आमकां हें करताले. आयज येतलीच आमची दुस्मानकारी आमच्या भाव मेळटे ही करपाक, ही पॉलिटिकलाक हेका लागून करतात. आमची पळय अस्तित्व आहा ती दवरची हिंगा आनी येतले कोण भायले येवन येता पळय ते. आनी हांवें हेचेर प्रेयर केल्ल्या कडेन आहा हें कंप्लेन दिवन हिंगा FIR तो तेजेर जाला, पूण बेगींतल्या बेगीन ताका अरेस्ट करचो. आमकां सोल्युशन म्हणटा ताका अरेस्ट करचो. आनी ताका कोणें पळय शिकयला, कोणें पळय हें केलां तेजेरूय हें जावपाचें. हेचें सगळें बरयल्ल्या कडेन आहा. रेजिस्टर FIR ऑलरेडी ऑन श्री गौतम. श्री म्हणपाचो लेगून ना ताका केस नंबर 2 and 4. आनी दुसरें प्रिजर्व द सीज व्हिडिओ रिकॉर्डिंग आसलें पळय ते सगळें तें हें करचें. व्हायरल जाला पळय तो आयडेंटिफाय सामान ऑफ एक्यूज इन्व्हेस्टिगेशन करचें. कंडक्ट ट्रू इन्क्वायरी इन्सिडेंट इन्क्लुडींग रिटन स्टेटमेंट ऑफ विटनस. थिंगा आसले पळय ते कोण आसले पळय ते व्हडले व्हडले मनीस आहाय तेंचे ते घेवचे. तो आमचे बाबाय आहा थिंगा हे आमचे धर्माचेर शिकयतात आनी धर्माचेर तर हें करतात आनी दुसऱ्या धर्माक उडयतात केसली. आनी गोंयचे आनी स्पिरिच्युअलिटी आनी केसले ट्युरिजम करतात. टेक प्रिव्हेंटीव एक्शन. येतली कम्युनल हार्मनी हें जायना जावपाक मेंटेन करची. आमची गोंयकारांची आमी दवरून येयल्ल्या कडेन आहा. आनी पास फर्दर ऑर्डर्स ऑन डीम नेसेसरी इन द इंट्रस्ट ऑफ पब्लीक पीस अँड जस्टीस. हे आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टर हेची तरी आमी गोंयकार हे आयज घालून येयल्ल्या कडेन आहा. कित्याक आमी काश्टी घालून आयज आमचो लोक वयर सरलेल्या कडेन आहा. हे आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टराक खबर आहा. वालोर हेचो वालोर कितें आहा आयज काश्टी न्हेसोन आमी गोंय राखलेल्या कडेन आहा. आनी आयज हे मनीस भायले येतात आनी पळय आमची गोंयची कॉमनल दीस हार्मनी आमकां करपाक हें दवरतात. हेचेर बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवपाचें, अरेस्ट करपाचो आनी हेच्या फुडें ना जावपाक दिवपाक गोंयांनी. आयज आमचे जे फाटले गोंयच्या आमी ओपिनियन पोलाचे फादर म्हणटा जॅक सिक्वेरा जे सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आमदारूय म्हणून आशिल्ले. आज तांची बर्थ एनिवर्सरी आसा आनी आज ही जेन्ना कंप्लेंट फायल जाता तेन्ना म्हाका एक सांगन दिसता की तांचे सारके लोक जे सांताक्रूज सारक्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन निवडून आयले, लोकांक चड खबर ना पण देर आर मोर हिंदू वोटर्स दॅन कॅथलीक वोटर्स इन सांताक्रूज. पण अशें आसतना त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ते निवडून येवन तांणी ज्या तरेची कम्युनल हार्मनीची देख आमकां दिल्ली गोंयकारांक, तांणी ज्या तरेची आमकां देख दिल्ली की गोंय हें जें आसा हें गोंयकारांचें आसा ना हिंदू मुस्लीम कॅथलिका भितर डिविजन करून राज्य करप हें जें आज चल्लां तें पळयत जाल्यार
this looks to be a systematic plan to destroy communal harmony in Goa अशें म्हाका दिसपाक लागलां. Why I am saying this is that तूं जर पळयता आसत जाल्यार स्टेट स्पॉन्सर्ड BJP स्पॉन्सर्ड फाटले वर्सभराचे किंवा 7-8 म्हयन्याचे जे इव्हेंट जे आसा ते पळयत जाल्यार खंय ना खंय तरी हिंदूंक पोलरायज ऑर तुका रेडिकलायज करपाचो प्रयत्न चल्ला अशें दिसपाक लागला. हो जो गौतम खट्टर म्हणून आसा ही इज एन एज्युकेटेड पर्सन, ही इज अ यूट्यूबर, इंस्टाग्रामर, वॉट एवर वी कॉल हिम. म्हणजे जेन्ना तो गोंयान येता आनी एज्युकेटेड पर्सन असले बुरशे जे स्टेटमेंट ताजे तोंडांतल्यान भायर सरले, इट वॉज विकृत जाका आमी म्हणटा, इट वॉज व्हेरी विकृतीन भरिल्ले स्टेटमेंट ताजे जे भायर सरले. ताका खंयचोय सनातन धर्म जो आसा, म्हजे सारको हिंदू धर्म आसा, आमच्या धर्मा भितर हेट्रेड कर म्हणून खंयच कांय सांगलें ना. पण ज्या तरेन आज हेट्रेड घालपाचो जो प्रयत्न चालू आसा बिटवीन कम्युनिटीज इन गोवा इन द फॉर्म ऑफ वेरियस इव्हेंट्स दॅट आर बींग ऑर्गनायज्ड, इट इज अ सिस्टमॅटीक प्लॅन टू डिस्ट्रॉय कम्युनल हार्मनी ऑफ गोवा अशें दिसता. आनी हाका जबाबदार खंय ना खंय तरी भारतीय जनता पार्टी अशें दिसपाक लागला. आनी हांव म्हणटा आसतना कारण सांगता की ज्या तरेन आज लिडर्स ज्या स्टेजींचेर आसता, भारतीय जनता पार्टीचे मिनिस्टर ज्या स्टेजीचेर आसता, थंयच्यानूच हें घडटा. हें कित्याक घडपाक लागलां? सो फेक हिंदुत्व प्रोपोगेट करून लोकांक बिजी दवरप, लोकांक हे रिपोस्ट आनी कितें हे स्पिरिच्युअल फेस्टिवल हे सगळें जें करून जें चल्लां तातूंत लोकांक बिजी दवरप. ज्या पवित्र परशुराम भुमीचेर काल जे तांणी जे सावंड लायट शो केले, बरी गजाल, व्हेरी गूड. पण एक गोष्ट सरकारान लक्षांत दवरूंक जाय की त्या परशुराम भुमीचे जे जाणी ही गोंय भुमी अस्तित्वात हाडली आनी तांणी ते हांवें आयकल्लें ते गीत आसा ते तातूंत म्हणटा ते मांडवी आमची पवित्र नदी आसा. ही मांडवी नदी पवित्रता उरल्या काय ना हे भारतीय जनता पार्टीन सांगचें. इतली घाण ती करून दवरल्या. आनी परशुरामाची ही भुमी आसा, ज्या परशुरामाच्या भुमेन हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव हे आमचे भाव कशे तरेन एकत्रीतपणे रावताले, तांकां आयज डिवायड करपाचो जो सिस्टमॅटीक प्लॅन चल्ला ह्या गौतम खट्टरा सारक्या मनशांक आमंत्रीत करून गोंयान, ते पळयत जाल्यार देर इज नो डावट एंड आय स्ट्रॉंगली बिलीव की गोंयकारांनी आपल्या तकलेन एक गजाल घालची पडटली की हे गोंयान जावपाक दिवपाक जायना. एक हिंदू धर्मीय म्हणून हांव सांगता, आमच्या धर्माच्या खंयच्याच पुस्तका भितर, आमच्या खंयचेच जे आमचे जे ज्यो वेगवेगळे आसा, रामायण, महाभारत, गीता, कसलोय तूं एक पुस्तक आमचो काड, आमचे वेदा काड, सगळे काड, तातूंत भितर खंयच बरयल्लें ना की दुसऱ्या धर्माची हेट्रेड करप. आपल्या धर्माचो प्रोफेस करप, ताजो फेथ प्रोपोगेट करप, हाचो हक्क आनी अधिकार प्रत्येक भारतीयाक दिला. पूण हेट्रेड बिल्ड करून न्ही. जे आमचे गोंयचे साहेब आसा, जे गोंयचे जांकां आमी गोंयचो साहेब म्हणटा, सेंट फ्रांसीस झेवियर, ताचो जो आमचो भावार्थ आसा, इट इज नॉट रेस्ट्रिक्टेड ऑर टू कॅथलिक्स ओनली. इट इज नॉट जस्ट some religious sentiment, it is a faith, it is a belief for Goa. आनी ही बिलीफ खंयच डिवायड जावची ना. कितले कोणी येवन भायले किंवा भितरले जे लोक आसात आनी कित्याची कितें उलयलें म्हणून ती खंयच जावची ना. पूण अशें जावपाक दिवपाक जायना. जेन्ना चीफ मिनिस्टर सांगता की आपूण गोंयान असल्या गोश्टीक थारो दिवचो ना, पूण एक BJPच्या अलायन्ड लोकांच्या प्रोग्रामान जेन्ना अशा प्रकारचे बुरशे विकृती आशिल्लो स्टेटमेंट कमिंग फ्रॉम एन एज्युकेटेड पर्सन, एब्सोल्यूट समथींग दॅट यू कॅनॉट इवन रिलेट टू, तो दुसरे फाटी आयकपा सारकी परिस्थिती ना. पयलीं म्हणजे दीस स्टेटमेंट शूड बी डिलीटेड फ्रॉम ऑल द प्लॅटफॉर्म्स. गव्हर्मेंट शूड इश्यू डिरेक्शन्स टू ऑल द सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म्स ऑर एनी अदर प्लेसीस टू डिलीट दीस स्टेटमेंट, बिकॉज तो परत आयकप, तो व्हायरल जावप, हातूनय फुडें पावप आसा. आनी हें करता आसतना स्ट्रिंजंट सेक्शन गोवा पुलिसांनी लावची आनी त्या गौतम खट्टराक खंय आसा थंयच्यान गोलाक धरून हाडचो. कारण जे ऑर्गनायजर्स आसा तांणीय काल सांगला की वी एपोलॉजायज, वी डू नॉट, बट दॅट शूड हॅव बीन डन देर. थंय माविन गुदिनो सारके मिनिस्टर आशिल्ले, तुमकां दम नाशिल्लो थंय उबे रावन सांगपाक की वी अपोज दीस म्हणून. तुमी मानना, यू डोंट कम हियर टू द चर्च फॉर द फिस्ट एंड प्रे, काय हांगा फक्त लोकांक दाखोवपाक तुमी येता. सो इट इज व्हेरी क्लियर दॅट this is something that is being systematically planned to destroy Goa's communal harmony by Bharatiya Janata Party sponsored programs, and I say this with conviction. आज आमी फक्त छत्रपती शिवाजी महाराजांचे पुतळे उबारले म्हणून जायना, सुराज्य तांचे खंयच ना. आनी ज्या परशुराम भुमीचेर परशुरामाचे पुतळे जे उबारतात, देव परशुरामान जी ही भूमी क्रिएट केली,
ताका ज्या तरेन तुमी डिस्ट्रॉय करपाक फुडें सरल्या ते पळयत जाल्यार एक गोश्ट भारतीय जनता पार्टीक आमी सांगूंक सोदता की वी वील नॉट लेट दीस हॅपन. गोंयकार एकत्र आसतले, गोंयकार जागे आसा, गोंयकार सुज्ञ आसा आनी गोंयकार स्मार्ट आसा हें समजपा खातीर हळू हळू कळटलें. कितले हे प्रोग्राम करून हेट्रेड पसरवपाचो प्रयत्न केला जाल्यार ते आमी जावपाक दिवचे ना. जय भीम. आयज आमी ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनार एक कंप्लेंट घेवन आयिल्ले आनी तो विशय म्हटल्यार जशें आमचो मारियानो आनी अमित बाबान तुमकां सांगलेलें आसा की ज्या पद्दतीन ज्या इव्हेंटाक वास्को तो गौतम खट्टर म्हणून कोण तरी तांणी जें भाशण केलें आनी आमचो गोंयचो साहेब सेंट फ्रांसीस झेवियर जाका आमी सगळ्या धर्माचे जातीचे लोक एक मानता आनी ताजेर जो तेणी जें भाश्य केलें तुमकां खरें सांगता हांव एक हिंदू पूण ज्या पद्दतीन तेणी गोंयच्या सायबाचो अपमान केलो म्हाका सुद्दां खूब वायट दिसलें. म्हाका एकट्याकूच वायट दिसना, प्रत्येक म्हाका दिसता धर्माच्या जातीच्या मनशांक हें वायट दिसना. ताजो आमी कडक शब्दान निशेध करता. आज आमकां सगळ्यांक खबर आसा की आमी हांगा गोंयच्या सायबाच्या पांया कडेन आमी रावता, आमी ल्हानाचे व्हडले जाले. आमी पळयता की गोंयच्या सायबाक मानणारे सगळ्या धर्माचे लोक आसा, सगळ्या जातीचे लोक आसा. आमकां खबर आसा की गोंयच्या सायबाच्या फेस्ताक आनी गोंयच्या सायबाचें दर्शन घेवपाक फक्त गोंयकारूच न्ही आनी देशांतलेच लोक न्ही, जगांतले लोक येता. म्हणून म्हाका दिसता अशा पद्दतीची भाश्य करप हें अत्यंत दुर्दैवी आसा. आनी खास करून एक सांगपाक सोदता की ज्या स्टेजीर तांणी जे खट्टरान जें भाश्य केलें, गोंयच्या सायबाच्या विरोधान जो स्टेटमेंट दिलो, त्या स्टेजीर तो गोंयचो मंत्री माविन गुदीन बाब आसलो. खरें म्हणचे जाल्यार त्या माविन गुदिनान सोमतोच उठपाक जाय आसलो आनी ताका थंयच बंद करपाक जाय आसलो आनी ती स्टेज सोडून वचपाक जाय आसलो. अरे ज्या मनशाक आपल्या धर्माचो अभिमान ना, आपल्या देवाचो अभिमान ना, हो माविन गुदीन कोणाचोच जावंक शकचो ना. जो स्वता आपल्या देवाचो जाका अभिमान ना, जाका आपल्या धर्माचो अभिमान ना, हांकां फक्त जाय सत्ता. आनी म्हाका दिसता खरें म्हणचे जाल्यार ज्या पद्दतीन जो स्टेटमेंट आमी जशें अमित बाबान म्हटलें की तो विकृत पद्दतीचो स्टेटमेंट जर आयकत न्ही खूब अत्यंत वायट दिसता. आज आमी पळयता की गोंयकार एकसारान रावता, आमी सगळ्या जातीचे धर्माचे लोक आज बरोबर एकोपान रावता आनी तीच आमची गोंयची एक आयडेंटिटी. गोंय हे शांतीमय प्रदेश, एक कॉम्युनल हार्मनी जर एक उदाहरण दिवंक शकता जाल्यार गोंयचें उदाहरण दिवंक शकता. सो अशा पद्दतीचे स्टेटमेंट आमी ताजो कडक शब्दान निशेध करता. आनी सरकार जसो आमी पळयता की ह्या भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान गेली 14 वर्सां ते राज्य करता गोंयान आनी ह्या 14 वर्साच्या कार्यकाळान तुमी खूब वेळ अशी कम्युनल हार्मोनी डिस्टर्ब करपाचो प्रयत्न जाला हो आमी मुद्दाम आमकां पळोवपाक मेळ्ळा. आनी तुमी जर खास करून विचार करीत जाल्यार अशा पद्दतीचे स्टेटमेंट हेज्यान पयलीं जाले पूण आज कोण तरी हो भायलो मनीस येता ताका तो स्टेटमेंट एक स्टेजीर करता आनी सगळे ते स्टेजीर बसलेले गोंयकार जे मंत्री आमदार ओग्गी आहा. म्हणजे हेजो अर्थ कितें की हे मान्य करता स्टेटमेंट काय कितें. त्या खातीर हांव सांगपाक सोदतां की ह्या व्यक्तीचेर हो जो कोण खट्टर काय फट्टर कोण आसा ताका बुस्कुलांक धरून उखलून हाडचो आनी बेगींतल्या बेगीन ताका भितर उडोवचो आनी जी शिक्षा ताका कडक जितकी जावपाक जाय ती दिवची. कारण इट इज नॉट अ क्वेश्चन ऑफ वन इन्सिडंट, इट इज अ क्वेश्चन ऑफ आमचे जे धर्मा भितर आमच्या जाती भितर जे एकोपा आहा, जे गोंयकाराचे आमचे जे एकसारपण आसा ते टिकपाक म्हत्वाचें आसा. आनी भारतीय जनता पक्षाचे सरकार आनी तेंच्यो काही ज्यो विंग्स आसा ते अथक प्रयत्न करतले की आमच्या मदीं फूट घालपाचो. सो आमी सांगपाक सोदता की तुमी कितकेय प्रयत्न केले अशे तुमी खट्टर फट्टर 100 आनी हजारांनी हाडले सुद्दां जाल्यार आमी गोंयकार एकी कडेन आसा, एकी कडेन रावतले आनी सरकारा कडेन मागता की बेगींतल्या बेगीन ताका अरेस्ट करचो आनी ताका कडक कारवाई तेजेर करची. म्हाजें नांव शंकर पळोजी आनी आयज हांव ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाचेर येयलेलो खट्टराचेर कंप्लेंट करपाक. आमच्या वांगडा आहा बाब मारियाना बेळेकर, अमित पालेकर आनी सामील वळवयकार. आमी 3 हिंदू आनी 1 क्रिस्तांव आसा. दॅट मिन्स तुमी आमची भावकी पळोवपाक शकता की गोंयान आमी कसले भावकेन रावतात ते. हांव ह्या कालचे ते पयरचे स्टेटमेंट जाला 18 तारखेक त्या स्टेटमेंटाचो निशेध करता. निशेध हो शब्द सुद्दां कमी पडटलो ताका. जी त्या खट्टरान रक्ताची उलटी काडल्या न्हू, तेच्या पोटान कुसलेलें भायर काडलां न्हू तेणें, कितें तें म्हाका दिसता सारकें चुकीचें आनी चुकीच्या जाग्याचेर काडलां. देव परशुरामाची त्या दिसा जयंती आसलेली आनी त्या टायमाचेर जी तेणी उलटी काडल्या हें चुकीचें. जे तूं ज्या प्रोग्रामाक येयला न्हू त्या प्रोग्रामाचें उलय, लोकांच्या धर्माचेर टिका करूं नाका. आमची गोंयकारांची भावकी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव आमी कसले भावकेन रावता तें आमकां खबर आसा. म्हाज्या घरान जेन्ना हांव म्हाज्या क्रिस्तांव भावांक आफयता त्या टायमार ते पयलीं आसता थंयसर
किस्तोद म्हण नाका, मागीर आमचो अब्बास म्हण नाका, आमचो आयवी फर्नांडीस म्हण नाका, कॉन्सी म्हण नाका. भजनांक सुद्दां हे आयवी कॉन्सी बिन्सी हे भजनांक सुद्दां आसता आमचे अभंग कळटात तांकां. ही आमची भावकी. आमी तेंच्या सायबिणीक वयतात, फेस्तांक वयतात. कितें हां अरे आयज आमी ही जी भावकी मेंटेन करून दवरल्या न्हू, कितें गोंय हे शांतीमय स्टेट ही आमची. कितें आयज ट्युरिस्ट जे गोंयान येतात न्हू ते कित्याक येतात? आमी लोक बरे म्हणून. आमी लोक बरे कितें आनी आमी जी तांकां हॉस्पिटॅलिटी दिता न्हू ती खंयसरूच मेळना. आतां ह्या सरकाराच्या अंडर ती सगळी पाड जाल्या. कितें ती एक कुशीन गजाल. पूण हे जे काल घडलां कळ्ळें तुका, हे भारतीय जनता पार्टीचे म्हाका दिसता जाल्यार षडयंत्र कशें. कित्याक सांग, हांवें जेन्ना एक कविता बरयली न्हू तेन्ना म्हाका पिशे कशे सोदताले मरे तुमी. कितें बेल घेवची पडली म्हाका विनाकारण म्हाका बेल घेवची पडली. जाल्यार आयज ह्या मनशाक हाडा मरे धरून सोमतो. आयज आख्खें गोंय पेटलें. कित्याक पेटलें तर तेणी आमच्या क्रिस्तांव धर्मीय जे लोक आहा तेंचो धर्मगुरू जो आहा तेचेर टिका केली. कसली गरज आसलेली तुका? गरजूच ना तुमकां. अरे तुमकां गरजूच ना. एका हिस्ट्री खबर आहा आनी एका जॉग्रफी खबर आहा गोंयची. आनी जे कोण थंय बसलेले न्हू आमदार नामदार कोण, तुमी उठोन पयलीं ताका सांगपाक जाय आसलेलें मरे क्रिस्तांवांचे वोट घेवंक ना, वचोंक ना दारांचेर तेंच्या. क्रिस्मसाक बीन बरें वयतात मरे तेंगेर. आनी जेन्ना गोंयच्या सायबाच्या फेस्ताक बरें येतात मरे, सूट बीट बीन मारून येतात मरे सारके. आनी जेन्ना तेंच्या धर्मगुरूचेर अशी टिका जाता, तेंच्या देवांचेर जेन्ना टिका जाता तेन्ना शंद्री घालून न्हिदतात, तोंडां उगडाना. मोवीन बाब तूं तेच धर्माचो मरे, तूं ताका विचारूंक शकनासलेलो? कितें तूं तेन्ना जर ताका विचारला न्हू बल्लले उरलेले मरे. म्हटल्यार हेचेर तुमी राजकारण करता. आनी जे कोण क्रिस्तांव भाव आयज सरकारान आहा तांकां सांगता हांव, जनाची नाल्यार मनाची जर लज आसा न्हू कितें जाल्यार तेतून पार्टीन रावा त्या. जाय सरकाराक विचार आनी भायर सरा. म्हाज्या हिसपान जर तुमी भायर सरपाक जाय, जर ते धर्माचो अभिमान आहा न्हू जाल्यार भायर सरा. आयज हे जे थोडे जे आसलेले न्हू हेंच्या लाचारपणा खातीर आयज आमकां हें भोगचें पडटा. आमकां धर्म शिकोव नाका रे बाबा, तुमच्या पांयां पडटा. तुमी आमकां सनातन धर्म शिकोव नाका आनी आमकां सनातन धर्म शिकोवपी लोक नाका रे बाबा. आमी गोंयकारांनी सनातन धर्म कितें आहा तो आमकां खबर आसा. आमचो धर्म आमकां शिकयना. मुस्लिमांचेर टिका कर, तेंच्या देवांचेर टिका कर, धर्मगुरूंचेर टिका कर, क्रिस्तांवांचेर टिका कर, हेटरेट स्पीच कर. कितें रे कितें मेळपाचें आहा हितून? आमचीय भुरगीं ते क्रिश्चन हितून जे हे आहा मिशनरीज आहा तेंची स्कुलांनी वयता. हां अरे आमी आयज जी आमची भावकी जी मेंटेन करून दवरल्या न्हू आख्खो जग आमकां एप्रिशिएट करता. आनी तुमी आमच्या हांगासर फूट घालपाक येयल्या. हे मायग्रंट जे येयल्यात ते हांगासर हे मायग्रंट जे हाडटात तुमी, म्हाका सांग ह्या प्रोग्रामाक मायग्रंट हाडपाची गरजूच नासलेली. आमच्या गोंयान कोण तत्वज्ञानी ना खंयचे धर्माचे सांगपी कांयच नाल्यार ढवळीकाराक हाडपाक जाय आसलो, तो बेस्ट सांगतलो आसलो, बरे पद्दतीन समजयतलो आसलो. कितें सो हे करपाची गरजूच ना. खंय ना खंय तरी आयज जे गोंयान प्रोटेस्ट चालू आहा हे प्रोटेस्ट दामपाचो प्रयत्न चालू आसा. ही असली स्टेटमेंटां करून आयज कारापूर आमचो लोक 5.5 लाख स्क्वेअर मिटराक अदी झगडटा आनी गोंयान आयज जमिनीचो तांडव आहा. हे प्रोजेक्ट धापपाक ही सगळी षडयंत्रां आनी आमची झगडी लावन दिवपाक सोदता. आयज ही आमची जी हिंदू क्रिस्तांव मुस्लिमांची जी भावकी आहा एकता आहा ही तोडपाक सोदतात हे आयज राजकारणी आनी हे प्रमोद सावंताचें सरकार. आनी जेन्नाच्यान हे प्रमोद सावंताचें सरकार ह्या गोंयान येयला तेन्नाच्यान हे घडामोडी चड वाडपाक लागले. आनी आयज जे आमचे क्रिस्तांव भाव जे एकवटीन रावतात आनी आमी एकामेका वांगडा धंदो बिंदो करतात मरे, एकामेकाची हेल्प घेतात मरे. फाल्यां सकाळीं जर कितेंय जर हेल्प जाय त्या लोकां कडेन वचून हेल्प घेतात आमी. कितें रे थोडे आयज आसात जे तेंची बुद्धी विकृत जाल्लेली आसा. ती बुद्धी मरे मातशी जाग्याचेर हाडा. आनी जर तुमी स्टेजीर उलोवपी व्हडले वक्तव्य हे ते म्हणटात न्हू जाल्यार उलयतना 10 फावटी पयलीं चिंता. 10 फावटी पयलीं चिंता. फाल्यां आई लयराईची जात्रा, मिलाग्रीस सायबीण माय वयतली जात्रेक त्याच्या. ही भावकी आमची. आमचे धोवण भाव थंय बसल्या आनी ते तिका हांसोन तिचें स्वागत करतले मिलाग्रीस सायबीण मायचे. जर देव आमचे जर एकवटीन आसा जाल्यार हे कोण रे खट्टर बिट्टर हे कोण रे हे सांगतले आमकां. गोंयान आमचें हिंदुत्व क्रिश्चियनिटी आनी मुस्लीम आहा ते कशें सांबाळून ठेवपाचे निशेध करता आमी हे सगळ्याचो ह्या घाणेरड्या कृत्याचो. आनी हांव प्रमोद सावंताक सांगपाक सोदतां कितें रे खरें जर तुमी हिंदुत्व आसलेले न्हू जाल्यार मरे खापरेश्वरा कडेन ते वड मोडटना थंय उबे रावतले आसले. कितले जाण येयले रे थंयसर? कितले जाण येयले रे? आमचेर घातल्यात मरे केसी. कितले जाण येयले? कितले हे जे उलयतात न्हू कितें हिंदुत्वाचे कितले जाण येयले. काप्रेश्वराचे देवूळ मोडटना वड मोडटना हां चिखले दाबोलेचो वड मोडटना कितले लोक येयले रे. आयज जे आमचे राष्ट्रोळे ब्राह्मणाचे जे वड हिंदुत्वाचे वड आमचे आयज काबार केले त्या टायमार हे कोण उलोवंक ना मरे. हे पॉलिटिकल हिंदुत्व आमकां शिकोव नाका. तुमचे खूब पळयलें पॉलिटिकल हिंदुत्व कळ्ळें तुका. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार हांव गोंयकारां कडेन आख्ख्या आमच्या गोंयच्या लोकां कडेन विनंती करता असले घाणेरडे वक्तव्यांक बळी पडो नाका.
आणि असल्या लोकांक एंटरटेन करू नका. हे भायले लोक जे हाडटात न्हू, हे आमचे खरे जे मुद्दे आसा, क्रायम वाडलेलो आसा, जागे सुरक्षीत ना, फॉरेस्टां सुरक्षीत ना. आयज ह्या सरकारान गोंयचे घट्टण निसंटण केलां आनी हे धाप्पाक अर्ली स्टेटमेंटां करपाक हे लोक हाडटा आनी गोंयची जी आमी पिसफुली जे आमी रावतात न्हू, कितें जी शांतता आहा ही भंग करपाक सोदता. शोकूच लागून कोत्ता हें आतां पॉलिटिकल हें कोता पोलरायज कोत्तात तुमी वोटांक लागून आनी तुमच्या हेका लागून दोन धर्माचेर येवन आनी एका धर्माचेर वचोन दुसऱ्या हें कोत्तात टिका कोत्तात न्हू, ही करी नाका. तुमी फुंयच पावचे नात, पोत्तून चोमणेन पावतले. तुमची कारनामा लिपोवपाक जावं ते 39A एसेंब्ली आनी आंदोलनां चलता तें धांपपाक बॅक गव्हर्मेंट गोंयाक फुडाचेर पावला म्हणून येतले डटी पॉलिटिक्स शो नाकात. आनी अदीक करून रिलीजन गोंयकार बरे जाणात, आमी क्रिस्तांव हिंदू भाव गोंयकार सगळे आमी जाणात. तुमची डटी पॉलिटिक्स कितें आहा पळय ती येतली डटी पॉलिटिक्स करून तुमी सप्तेर येवपाक कोनाकात. जाता जाल्यार बरे भाशेन यात, गोंया समाज गोंयकारांक सांबाळात आनी त्यातली पॉलिटिक्स घेवन या. देव बरें करूं.